सुरवातेक आमी गायन करुया A31 पेज नंबर 16. Sorves para eklia seva Sasnang naman tuga Sorves para tuga Tubo porto Tubo twitter Tuji moima Sogyak fakta Tubo porto Tubo twitter Tuji moima Sogyak fakta Sorves para eklia seva Sasnang naman tuga Sorves para eklia seva Sasnang naman tuga भुरग्यानो तुमकां सगल्यांक देव बळी सांज दिवन जेन्ना आमी आमचे मायेचे परबेक जल्माचे परबेक तयार जाता आमी हो विशय कसलो विशय आमी घेता तो आमी आतां ह्या सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार ह्या मिसाच्या बलिदानाक. आयचो मिसाचो विशय म्हणल्यार आंकवार मारिया ओकमान करतल्यांक बोगसणें दिवंक शिकयतेली ओस्तोरी. तर आमी मारे भाशेन बोगसण्यांची मनशां जावं देवाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. आनी खचिन्न आमच्या मनान दवरून ह्या मिसाच्या खोल मनान भितर सरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे आमेन. सर्वीस तर ह्या वेळार देवा लागीं बोगसणें मागुया. मारिया आमची आवय सदांच देवाच्या उतराक होय म्हणलें. आमी जायते फावटी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक नात. आमी देवाच्या उतराक फावो तो मान दिल्लो ना. आमकां बोगोस. सोम्या काकलुतकर सोम्या काकुतकर. माय मारिया सदांच सगल्यांक आदार दिल्लो, पूण आमी जायते फावटी तेचे भाशेन गरजे वतांक पावूंक ना. आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकलुतकर. क्रिस्ता काकुतकर. माय मारिया बोगसणें दिवंक शिकयतली ओस्तोरी. जेजू सांगाता आपल्या जिवितान हें तिणें संपोश दाखोवन दिलें, पूण आमी सगलीं बोगसण्याची मनशां जावंक ना. आमकां बोगोस. सोम्या काकलुतकर. सोम्या काकुतकर. तकली पाकून आमी जेजूचें बोगसणें घेवया. सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमा सोमेस्तांक सासणाच्या जिविताक पावोवन आमेन. प्रार्थुया. आमचे खातीर मागतना जायते जाणांनी सांगलां आपल्या पासत माग. सगल्या भुरग्यां खातीर उत्तरच्या भुरग्यां खातीर आमी मागुया. आनी तेच बरोबर योसेफ आनी वालेट देसूज वायलट डिमेलो हांच्या कुटुंबा खातीर मागुया. देवा आमच्या मोगाड बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलेली भुरगीं जावंक पावता.
तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश घाल. जेजूचेर आमी बावाड दवरता देखून खरी सुटका आनी सासणाचे जिविताचे दायज आमकां फावो कर आनी रून बोगसण्याचे काळीज आमकां तूं दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, घडटा जाल्यार सगल्या लागीं शांतीन जिवंक तुमचे कोडे जाता तितलें करात. मोगाच्यानो पेल्याचो सूद घेवंक सोदून आनिकूय अशें बरयलोलें आसा, तुजो दुस्मान भुकेला जाल्यार ताका जेवंक दी, तानेला जाल्यार ताका पिवंक दी. कित्याक अशें करून तूं आपल्या कोरण्याची लॉज बोगशी करतलोय. तुजेर जोयत व्हरूंक दिवं नाका, पूण बरें तें करून वायटाक हारोय. देवाचें उतर हें देवाचे आयच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती कोरेंच बागी. सगळीं म्हणुया. जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती कोरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें वेंचून काडल्या. स्वर्गार तावन सर्वेस्पोर नदर घालता. सगळे मनशाकुल ताच्या मुर्यांत आसा. सगळीं म्हणुया. जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती कोरेंच बागी. प्रेतुमेर जियेतात तितल्यांचेरूय आपल्या ठिकाणान तावन तो दिश्ट घालता. तांची सगल्यांची काळजां आकारता आनी सगल्यो तांच्यो कोन्यो बरो वळखता तो तोच. सगळीं म्हणुया. जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती कोरेंच बागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन नाचा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचेच सवें काळजाक संतोश भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. सगळीं म्हणुया. जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती कोरेंच बागी. कुशालकायेच्या उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसून तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्य. आनी खोटो
म्हणटा त्या जाग्यार पावतोस ताका आनी त्या दोगांक गुन्यांवकारांकूय तुवें खुर्सार मारले. एकल्याक ताचे उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. आनी जेजून म्हटलें, बापाव, तांकां बोगोस. आपूण कितें कोतात तें ते नकळोत. मागीर तांणी सोटी घालून ताची आंगोसरां वांटून दिलीं. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही. वखाणी तुका ख्रिस्त. आमकां आमचें नांव इबाडटा. कोण कोण आमकां आमी कितें मागता ते दिवंक सोदिनात. कोण कोण फाटीं घालता. कित्याक बोगसणें दिवचें? ताणें म्हाका वायट केलां, हांव वोगोत रावचो? ताणें म्हाका म्हजें नांव इबाडलें, वोगोत हांव रावचो? ताणें म्हाका मार घातला, हांव वोगोत? कसलो फायदो आसा? कितें तर बरें येवंक शकता काय? आयज आमी हाचेर इल्लोसो नियाळ करुया. एब्राहम लिंकन कोण तो? खंयचो प्रेसिडेंट जालो काय तो? जाणात कोण तुमी? तो अमेरिकेचो प्रेसिडेंट आहलो. आनी जेन्ना प्रेसिडेंट जावपाचो आहलो तेन्ना वेंचणुको जाल्यो, इलेक्शन जालें. कोणाची पार्टी जोयतीवन जालो? एब्राहम लिंकन. आतां एब्राहम लिंकन ताका निवडून काडटोच प्रेसिडेंट कसो ताणें कॅबिनेट काडूंक जाय, चड लागशिल्ले आदारी. आनी जेन्ना तो चिंता हें करपाक पळय ऑपोजिशन पळय आसलो तो वडील ताका वेंचून काडटा. आनी सगळे म्हणटा, सर तुवें ताका वेंचून काडला, तूं नकोय तो ऑपोजिशन पार्टी तुजेर कितलो आनी कितलो वायट उलयला तो. कितें तुजें नांव ताणें इबाडलां, नाका जाल्ल्यो त्यो नाका जाल्लीं तीं भोगलां तुजेर घातलीं आनी तूं ताका आतां कित्याक म्हाका जाय तो म्हजो आदारी जाल्लो. आनी तोय तोटाकलो. वाव म्हणूंक लागलो, कितें म्हाका वेंचून काडला डिफेन्स मिनिस्टर जावपाक? आनी तो इतलो खुशाल जालो की अमेरिकेचे इतिहासींत तसलो डिफेन्स मिनिस्टर जावंकूच ना. आनी कित्याक एब्राहम लिंकन ताका बक्षिता, बोगसणेचे रून काडीस ताका दिता. म्हज्या पिठच्या भुरग्यांनो, आयज पवित्र आयज जी वाचपां आमी आयकता हाचेरूच इल्लेशे लक्ष घालूंक सोदता. कितें पयलें दुसरें वाचप आमी आयकलां. कितें आयकलां? जेजू दोगा चोरां मदें तो थंयसर आपलो जीव उमकोळटा आनी जीव सांडटा. आनी कितें म्हणटा तो बापाक? कोणें आपल्याक मार घातलेल्यांक आनी खुर्सार केले, बापा तांकां बोगोस. कित्याक ते नकळट कितें कोत्ता ते पळयात. हांव जाल्यार गोडे म्हणटालो तांचे पाडा पडोवंक, तांकां देवान हांस लावंक. पूण जेजू म्हणटा, बापा तांकां बोगोस. आनी तेजे कुशीन कोण आसली? कोण आसली जेजूच्या फुड्यान थिंगा? जेजूच्या फुड्यान थिंगा मारिया, तिची आवय. तिणेंय म्हणलें आसतलें, बापा तांकां बोगोस, कित्याक नोको ती कितें कोतात ती. जोरी तर मारिये बोगसूंक ना जाल्यार ते वयता हले ती बेताली आनी शिराप घालपाची तेचेर. शिराप घालिना. ती म्हणटा, बोगसणें हांव दिता तांकां. तुज्या पुताक ताणें मारलां म्हणा. दुसऱ्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां पवित्र पुस्तक अशें सांगता, फारीकपण घेतालो तो हांव, म्हणटच
वायटाक वायट फारीक करिनाका. कोणें तुका वायट केला ताका बरें करात. आनी निमाणें सांगलां थंयसर वायटाक रागाक तुजे जोईत व्हरूंक दिवं नाका, पूण बरें करून वायटाक आरोवन काड. भोगसणें दिवन आरोवन काड. म्हज्या प्रिटिशांनो, म्हज्या प्रिटिशा भुरग्यांनो, जेन्ना भोगसणें आमी दिता तेन्ना आमी एक दान करता. इंग्लीश भाशेन म्हणटलो टू फॉरगिव इज टू गीव ए गिफ्ट. आनी कोणाक आमी दान दिता? पयलें म्हणल्यार दुसऱ्याक. ताणें वायट केलां, ताणें म्हाका अपमान केला, म्हजें नांव इबाडलां, तर जेन्ना हांव ताका म्हणटा हांव बक्षिता, राग हांव दवरिना, तेन्ना हांव ताका एक भोगसणेचें दान दिता. हांव व्हडलो मनीस म्हूण दाखयता. हांव वायटाक वायट फारीक करून दिना. बक्षिता म्हाकाच हांव एक दान करता. ती म्हणटा हाव कॅन इट बी गिवींग फॉरगिवनस, इज इट ए गिफ्ट फॉर मी? ओय, जेन्ना आमी बक्षिता ती आमकां एक गिफ्ट. कितें जाणा तुमी भुरग्यांनो, जेन्ना कोणाचो राग आमकां आसा तेन्ना न्हिदूंक वेता तेन्ना ताचो उगडास येता आनी मागीर जेम पडना. तुका बरी जेम जाय, भोगसणें दी. तुका फ्री काळीज जाय, सुटी काळीज तुका जाय, काळजांत शांती दी, भोगसणें दी. आनी जेन्ना आमी बक्षिता आमकां बरी भलायकी मेळटा. कितें तुमी जाणून जेन्ना आमी रागार जाता आमचे भितर एन्झायम्स आसा आनी थिंग एसीड्स भायर काडटात. आनी जेन्ना हांव कोणाचे रागार जाता तेन्ना एसीड चड येता आनी कोडयांक मार लागता आनी अल्सर जाता. इतलें न्हय, जेन्ना आमी भोगसणें आमी दिता आमकांच एक दान, कित्याक बोड आमकां मेळटा दुसऱ्यो बऱ्यो वस्तू करूंक. नाजाल्यार दीस आनी रात हांव चिंता ताका कसले बूत शिकयतलो तें चिंतूंक पावता. दुसरें हांव म्हाकाच दान दिता आनी तिसरें म्हणल्यार देवाक बरें दान दिता. कित्याक जेन्ना हांव बक्षिता हांव देवा भाशेन जाता, कित्याक देव भोगसण्याचो देव. आनी जेन्ना हांव बक्षिता देवाक हांव दान दिता, कित्याक देवान सांगलां भोगसात आनी तुमकां भोगसणें मेळटलें. आनी जेन्ना आमी बक्षिता देवाक एक दान आमी दिता, भोगसणेचें दान, गिफ्ट ऑफ फॉरगिवनस टू गॉड. आनी जेन्ना आमी बक्षिता, आयकात जेन्ना आमी बक्षिता देवा भाशेन आमी जाता, देवा भाशेन आमी जाता. म्हणटच म्हज्या प्रिटिशा भुरग्यांनो, जेन्ना तुमी भोगसणें दितात तेन्ना तुमी दुसऱ्याक, तुकाच आनी देवाक दान दिता. आनी कोण व्हडलो मनीस जावन आसा जो कोण भलेपणाची रुंदाय कोण बक्षिना ताचे काळीज खोंबे भाशेन धाकटुलें अशें. तर भुरग्यांनो, कोणाचे भाशेन तुमकां कसले काळी जाय? रूंद काळी जाय वो कोंबयेची काळी जाय तुमकां? जेन्ना रूंद काळी जाता तेन्ना भोगसणें तुमी दीत रावतले दुसऱ्यांक आनी तुमकां बरी भलायकी मेळटली आनी देवूय खुशाल जातलो. आनी मारिया आयज ती आमकां दे. तर बापा देवा लागीं मागू जेजू, मारये भाशेन ओकमान कोतेल्यांक आमकां भोगसणें दी म्हूण आमी मागुया. एब्राहम भाशेन व्हडलीं मनशां, व्हडती मनशां जावया.
तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो सगळीं बरोबर म्हणया सासणाच्या सासणाक देवाक जय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोसणार आमी तुका दिन वाचता तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखवालेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पियोण जातलो सगळीं सासणाच्या सासणाक देवाक जय प्रितीच्या भुरग्यांनो ही आमची भेट आमच्या सर्गीच्या बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमच्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक सगळीं उबी रावया भुरग्यांनो देवा आमच्या बापा तूं खरे भोगतेची आनी शांतीची जोर तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिवं सोकोर आनी हे पवित्र गुटांत आयज आमी वांटो घेवन एका मोनाची एका काळजाची आनी भोगसणांची मनशां जावंक आमकां निर्मी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात आनी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोवताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता जिव्या बावडटान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा तीर बरवशान ताचें मोहिमेवंत येण्याक कोत्रेकता देखून आतां सगळ्या देवदूतां बरोबर एका स्टाड्यान तुजी स्तुती आमी परगट्टा सगळीं बरोबर म्हणया पवित्र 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 दलवाराचो सर्वेस्पो तूं सर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर आयच्या दिसाक तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंडेनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सगळीं दिमी घालुया आपलेच खोशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेज घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक करात उबी रावया सगळीं आनी पयलो जबाब दिवन भावार्थाचो गूट परगटुया सोम्या जेजू तुजें मरण आमी संभ्रमता तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगट्टा तुज्या येण्याक आमी ओत्रेकता
तर आमचे हात जोडून जी मागणी हांव म्हणटा तीच मागणी तुमी म्हणची. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आयज आमी भोगटीपणी उगडास कोता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय खोर म्हूण आमी कालतेपणी मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोवय. पुनर्जीवनपणाचो बरोंचो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणाची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ले समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोड पडयोंक फावो कोर. आमाय समेस्तांची आयज हांगासर एकठांय जाल्ल्या दर एका भुरग्याची काकूट कोर म्हूण आमी मागता. आनी क्वार मारिया, देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जिजे तुजो पोती, भाग्यवन दोर दुतांनी सोर काडीत कमानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडोवन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आयज जेजून शिकयला तें प्रार्थन सौ कासायेन म्हणुया आमी. आनी आमी ती उतरां आमी म्हणटा, आमची पातकां बोगोस जशें आमी दुसऱ्यांक बक्षिता ती उतरां सौ कासायेन आमी म्हणुया. तर आमचे हात विस्तारून सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायलेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा चोर वायटांतली सगळ्या राग क्रोधांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवजकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशेन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातळेन सुटोय आनी सोर आकारांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या आपोसलांक म्हटलें, आयज तूं आमकां जोड एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती आनी कुशालकाय सदां काल तुमचे सोबे आसून तुमचे सोवे आसूं. खरेपणी आमकां खोशी आसा दुसऱ्यांक भोगसूंक. तर आतां एकामेकाक शांतीची खुणां दिवया. सगळीं बरोबर म्हणुया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जेजू, भोगसणें कितें आनी कशें दिवचें तो ह्या संवसारांत आयला आमकां शिकोवंक. तर ह्या जेजूच्या भोगसणेच्या जेवणान वांटो घेवंक आपयल्यांत ती आयज आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या आपोसलांक म्हटलें, आयज तूं आमकां जोड एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ.
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीत मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटां. तुजे सोशिल्लो कोट सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी गायन करुया. D21 पेज नंबर 58. लागल्या वोत्म्यांक जेजू शिया सुकोन आसलोले चोरींतले पिवून दादोशी जाया. लागल्या वोत्म्यांक जेजू शिया सुकोन आसलोले चोरींतले पिवून दादोशी जाया. तुजेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू. तूं एकलोच आमचो विस्वास. तूं आमचो विस्वास. तुजेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू. तूं एकलोच आमचो विस्वास. तूं आमचो विस्वास. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिविया देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताच्या मोलीक मांस रगत घेवन ह्या भोव व्हट्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोड काडूं आनी सासणांक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. तर तुमी भुरग्यांनो आयज मिसान वांटो घेतला वॉट्सॅपा वरवीं वो यूट्यूबा वरवीं देव बरें करूं. आनी आयज मिसाची मांडावळ केल्या थोड्या आमच्या संदेशकारांनी आनी जावं गायन करून जावं आयच्या मिसाची वितरावणी करूंक आमच्या तरणाट्यांनी हो वाव बरो वावर केला. तुमच्या नांवान तांकां देव बरें करूं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून भुरग्यांनो बगसण्यांची मनशां जावं मारये भाशेन अपमान करतल्यांत बगसणेन दिवपाक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीनान मोगान तुमा समेस्तांक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार तुमकां सगल्यांक देव बरी रात दी. तुकाय दिवं फादर. शेवटाक आमी गायन करुया. T21 पेज नंबर 213. जोगात आमची आकारीन तूं सगळ्यांक आमकां दोन सांबाळून बेसंगात घे दोरगोराव्यान संकश्टांतली सदांच निवळ. बेसंगात
Gorgorabia, संकटांतली निवार. Kurpe borit sai bini, ami tuji waskot pergi. Gotai dige mai amka, tuja dirang sabar sodam. Kurpe borit sai bini, ami tuji waskot pergi. Gotai dige mai amka, tuja dirang sabar sodam.